उद्या तुम्ही आयले अशी अर्जंट आशिल्ले तुम्ही त्या उल्याक मान घेवन आयले खातीर तुमकां देव बरें करूं दिता। आमचे मदीं अशी गोवा कोंकणी अकादेमीचे अध्यक्ष भुवनेश वसंतबाब सावंत आसा। एक म्हत्वाचो विशय आमी तुमचे मुखार मांडटात आनी तो विशय भोवता मेरेन पावोवपाक तुमचो आदार आमकां लागतलो। ते खातीर हांव अध्यक्षाक विनंती करता ताणे मुखार सांगचें। सगळ्यांक नमस्कार आणि तुमकां देव बरें करूं। अकादमीन जेन्ना जेन्ना उलो मारला तेन्ना तेन्ना अकादमीची येवजणी जावं कार्यावळी जेन्ना सामान्या मेरेन पावोवपा खातीर तुमचें सदांच सहकार्य मेळ्ळां। कोणूय वर्सां बी खरें म्हळ्यार येता ते 2-3 म्हयन्यांत म्हत्वाच्यो अश्यो कितल्योश्योच कार्यावळी हांगा जावपाच्यो आसा। त्या वेळारय बी तुमचो आमकां आदार जाय पडटलो, तुमचें सहकार्य जाय पडटलें। पूण आज आमी मेळ्ळ्या ते तुमचे मेरेन एक अशी म्हायती पावोवपाक जी म्हायती गोंयच्या लोकां मेरेन पावप गरजेचें अशें आमकां दिसता। आमी फाटले कांय दिसांनी जावं कांय म्हयन्यांनी एक गजाल पळयली ती म्हळ्यार खुबशे अशे कांय लोक आमचे मेरेन पावले जे आमचे कडेन एक मागणी करताले की तांकां कोंकणी वाचपाक आनी बरोवपाक कळटा हाचें प्रमाणपत्र, एक सर्टिफिकेट तांकां जाय म्हणून। खास करून गोंय सरकाराच्या ज्या नोकऱ्याच्या संबंधान जावं केंद्र सरकाराच्या नोकऱ्याच्या संबंधान ज्यो कांय गजाली लागतात ताचे भितर एक गजाल एक अशी आसता की जो कोण नोकरेक रुजू जावपाचो आसा ताका कोंकणीचें शिक्षण नासलें तरी कोंकणी बरे भशेन वाचपाक येता, बरोवपाक मेळटा जावं बरोवपाक कळटा हाचें ताका एक प्रमाणपत्र जाय पडटा। आनी ही गरज अकादमीत भागोवची जावं अकादमी भागयता अशें तांकां दिशिल्ल्यान खूब मोठे संख्येन आमचे मेरेन अशे कांय गरजू लोक पावतात। कांय वर्सां आदीं अकादमी अशे पद्दतीचें प्रमाणपत्र जालें पूण नेमक्या खंयच्या कारणां खातीर तें खंडीत केलें तें आमकां कळपाक पावलें ना। म्हणून आमी आमच्या वरिश्ठां कडेन उलयले, सरकारी पावण्याचेर कांय उलयले आनी तांचे सुचोवणे प्रमाणे आमी कांय गजाली आमच्या मुखार दवरल्यो। त्या प्रमाणे 3 पावण्यांनी कोंकणी प्रमाणपत्र दिवपाची एक येवजण आमी आंखल्या। ताज्यो आमी मार्गदर्शक तत्व तयार केल्या। कांय गजाली खातीर तज्ञ अशा जाणकारांचें मंडळ नेमलां आनी तांचे कडेन अभ्यासक्रम घेवपाची तयारी चालू आसा। पूण ह्या 3 पावण्यां मदल्यान सगळ्यांत पयलीं आमी फुडें सरतात तो मुळावो पावणो जाका आमी बेसीक पावण्याचेर म्हणटात। म्हळ्यार ज्या लोकांक चड करून नोकरे खातीर बी रुजू जावपाक जें प्रमाणपत्र जाय पडटा तें प्रमाणपत्र एका दिसा भितर सुद्दां आमी दिवपाक शकतात अशे पद्दतीची एक यंत्रणा तयार करून तांचे खातीर एक चांचणी बरोवपाची जावं तांचे कडेन मुलाखत घेवपाची अशी मुळाव्या पावण्याची चांचणी घेवन तांकां तें प्रमाणपत्र दिवपाची मांडणी जी आसा ती आमी सगळ्यांत पयलीं घेवन तांचे खातीर प्रमाणपत्र दिवपाची आमी तयारी करतात। ह्या संबंधान ज्यो कितें फॉर्मेलिटीज आसात त्यो सगळ्यो आमी तयार केल्या आनी त्या प्रमाणे सगळे आमच्या वरिश्ठां मेरेन धाडला। आनीक अवघ्या कांय दिसां भितर जशी आमकां मान्यताय मेळटली तशी आमी आस्त पावले। सरकारी कायदेशीर एक नोटिफिकेशन येवन ज्या गरजू आसात जांकां प्रमाणपत्राची गरज आसा तांकां योग्य प्रक्रिया केले उपरांत अशें प्रमाणपत्र आमकां दिवपाक मेळटलें हाची आमकां पुरायपणान आसता। कांय म्हत्वाच्यो गजाली जेन्ना सामान्य मेरेन पावोवप गरजेचें अशें आमकां दिसता तें म्हणल्यार हेर जे क्रायटेरिया आसात जातूंत चड करून 15 वर्सां हांगा राबितो आसा हाजो जो दाखलो आसा तो दाखलो त्या गरजू मनशान हांगा घेवप गरजेचें आसा। शिक्षणीक पात्रता जी आसा ताचे संबंधान जी प्रमाणपत्र आसा ती घेवन येवप गरजेचें आसा। ह्या गजालींचेर आदारून फुडलो पावलो फुडें वतलो। तातूंत भितर एक सामान्य ज्ञान पळोवपी म्हळ्यार गोंयांत राविल्ल्या मनशाक कोंकणीचें जें मुळावें गिन्यान आसप गरजेचें आसा अशें आमकां दिसता। तें आसा काय ना हें पळोवपी एक चांचणी आसतली। आतां एक चांचणेक बरोवन चांचणीचो पेपर ताणें बरयले उपरांत ताची मोलावणी जातली, ताचे कडेन प्रत्यक्ष उलोवप जातलें आनी ताका कोंकणी बरोवपाक कळटा आनी वाचपाक कळटा हें समाधान आमकां जाले उपरांत त्या संबंधांचें प्रमाणपत्र दिवपाची प्रक्रिया अकादमी करतली।
हाजे फाटल्यान एक म्हत्वाचो उद्देश आसा तो म्हणल्यार जो कोण हो प्रमाणपत्र दिता तो एक अधिकृत सरकारी प्रतिनिधी आसपाक जाय. त्या खातीर अकादेमीचो अध्यक्ष हे प्रमाणपत्र दिवचो ना, जाल्यार अकादमीच्या सेवेत आशिल्लो त्या काळांतलो सेक्रेटरी सचिव जो आसा तो हे प्रमाणपत्र दितलो. ताका एक अधिकृतपणा येतलो आनीक निश्चितपणान योग्य मनशा मेरेन ते प्रमाणपत्र पावतले आनी ते पावपाची जबाबदारी ह्या सरकारी अधिकाऱ्याची आसतली. आमी सरकारा कडेन अशी एक सुचोवणी केल्या की जे विद्यार्थी आसूं जे 10वेचे परीक्षेत कोंकणी विशय घेवन पास जाल्यात, जे 12वेचे परीक्षेत कोंकणी विशय घेवन पास जाल्यात, जावं पदवी जावं पदव्युत्तर पावण्याचेर कोंकणी विशय घेवन पास जाल्यात, तांकां निश्चितपणान कोंकणीचे बरोवपाची आनी वाचपाची गिन्यान आसा हे सिद्ध जाल्ल्या कारणान अशें जर प्रमाणपत्र मागपाक अशें जर विद्यार्थी आयले जाल्यार तांचे खातीर वेगळी आमी परीक्षा घेवची ना, पूण प्रमाणपत्र आमी दितले. कित्याक तांचे गुणपत्रिका ज्यो आसात तातूंत भितर एक निश्चितपणान सिद्ध जातले योग्य यंत्रणे कडल्यान की तांकां कोंकणी वाचपाची आनी बरोवपाची संवय आसा, तांकां गिन्यान आसा. ह्यो गजाली चड करून आमी 1 जानेवारीच्यान सुरू करपाक पळयता. म्हणटकीर जे विद्यार्थी जावं गरजू मनीस जांकां चड करून नोकरे संदर्भात अशी प्रमाणपत्राची गरज पडटली ती आमचे वतीन अकादमीचे वतीन तांची ती मेळची आनी त्या खातीर सरकारान आमकां पुराय सहकार्य दिवचें आनी जी मान्यताय आमकां आमी मागल्या ती मान्यताय निश्चितपणान सरकारा कडल्यान आमकां मेळटली अशें आसा. देव बरें. तुम्ही जॉबा खातीर मेन्शन केला जॉबा खातीरूच हे सर्टिफिकेशन दितले, पूण आतां जेन्ना जॉब एप्लाय करता पळय तितून नॉलेज ऑफ इंग्लीश, मराठी आनी कोंकणी आसता. सो फाल्यां इंग्लिशीकूय सर्टिफिकेट घेवची पडली जावं मराठीकूय घेवची पडली ना, म्हणजे तुमी जर गोवा कोंकणी अकादमी फक्त कोंकणी जाणा बरोवपाक आनी वाचपाक जाणा हाचे संबंधान प्रमाणपत्र दितली. बाकीचे प्रमाणपत्र आमी योग्य योग्य माध्यमांतल्यान पण तिवूय घेवची पडली ना मागीर फुडें ते आमी कोंकणी प्रमाणपत्र दितले. तातूंत हांव एड करता जॉबाच्या संदर्भात तेणें म्हणलें ही सर्टिफिकेट फक्त जॉबाच्या खातीरच न्हय जाल्यार ताणें ती एज्युकेशनाक वापरपाक जाता वा खंयच्या हेर पर्पजा खातीर वापरपाक जाता आनी जॉब तातूंतलो एक भाग आयलो. पूण खासा कितें जाता सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे जेन्ना पोस्ट येता तेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो एजन्सी ज्यो आसतात त्यो कितें म्हणटात की आमकां तुमकां कोंकणी नॉलेज आशिल्ली सर्टिफिकेट आमकां हार्ड कॉपी दियात म्हणून, जशें कोर्टान जावं पोस्टांनी जावं थंय दियात म्हणून ते मागतात. त्या वेळार गोंयच्या भुरग्यांक वा जाका कोंकणी जाणा जाल्ली आसता तांकां आडखळ जाता की तांचे कडेन सेपरेट कोंकणी सर्टिफिकेट नासता. कारण 10वी मेरेन कांय जाण मराठी शिकिल्लो भुरगो आसता पूण तो गोंयकारान ताका कोंकणी येता, उलोवपाक येता, बरोवपाक येता, बेसीक नॉलेज कोंकणीची तो ताका खबर आसता. अशा वेळार तांकां ती सर्टिफिकेट मेळना बिकॉज ताचें शिक्षण जें आसा तें 10वी मेरेन मराठी जाल्लें आसता. अशा विद्यार्थ्यां खातीर वा अशा लोकां खातीर बेसीक एग्जाम आमी करतले. ओरल तांची स्किल्स टेस्ट करतले. लँग्वेजीचे 4 स्किल्स आसात, लिसनींग, स्पिकींग, रिडींग आनी रायटींग. हे 4 स्किल्स आमी टेस्ट करतले, फिजिकली टेस्ट करतले आनी एक 50 ते 60 मार्क्साचो तांकां पेपर आसतलो, एग्जाम आसतलो. बेसीक क्वेश्चन्स आसतले रिलेटेड टू गोवा, रिलेटेड टू कोंकणी भाशेच्या संदर्भात आनी गोंयच्या संदर्भात बेसीक क्वेश्चन आसतले. तांची एग्जाम थंय टेस्ट जातली, तांचे असेसमेंट जातले आनी एका दिसा भितर आमी तांकां ती सर्टिफिकेट तांणी जशे गूण मेळयल्यात तशें तांकां आमी सर्टिफिकेट दितले. एक्झेम्पशन अशें आसा जांकां सरान सांगलें तशें की 10वी किंवा 12वी वा पदवी आनी पदव्युत्तर ह्या पावण्याचेर तांणी सर्टिफिकेट तांणी कोंकणी सब्जेक्ट एक तरी कोंकणी सब्जेक्ट घेवन तांणी आपले डिग्री जी आसा ती घेतिल्ली आसा. तांकां आमी एग्जाम घेवची ना, फक्त तांकां आमी सर्टिफिकेट जी आसा ती दितले. कोंकणी जाणा जाल्ल्याची सर्टिफिकेट, कोंकणी नॉलेज सर्टिफिकेट जी आसा ती सुपूर्द करतले. सो सरकाराची अधिकृत संस्था गोवा कोंकणी अकादमी ही सर्टिफिकेट 1 जानेवारीच्यान दिवपाक सुरवात करतले. गोंयांत भितर कितल्योश्योच प्रायवेट संस्था आसात त्यो सर्टिफिकेट दितात पूण अधिकृतपणान कितले मेरेन सरकारा मेरेन पावता. सर कोण दिना म्हणटकीर सरकार ती एक्सेप्टूय करताली. हाजे फुडें तशें जावचें ना. नोटिफिकेशन येतलें, फुडल्या कांय दिसां भितर नोटिफिकेशन येतलें, सरकाराचें नोटिफिकेशन येतलें आनीक ताजे प्रमाणे गोवा कोंकणी अकादमीची सर्टिफिकेट जी आसा ती अधिकृतपणान ह्या खंयच्याय पर्पजा खातीर वापरपाक मेळटली.
सो फक्त जॉबाचो एकूच विशय ना जाल्यार हेर गजालीक सुद्दां ही सर्टिफिकेट लावपाक सोदता. सो एक जाणे 2 पावणे जशे 3 पावणे आमी म्हणले एक सर्टिफिकेट एका दिसा भितर आमी दितले जाल्यार जाणटो कोणाक कोंकणी शिकपाक जाय, बेजीक कोंकणी शिकपाक जाय वा वयल्या हुद्द्यार वचून शिकपाक जाय अशां खातीर आमी सेपरेट एक पावणो दवरला तो म्हणजे कोंकणी प्रोफिशियन्सी कोर्स. एक 30 वरांचो वा 100 वरांचो 30 वरां किंवा 100 वरांचो कोर्स आमी तयार करपाक सोदतात. ताजे खातीर खासा समिती नेमतले, कमिटी काडटले आनी त्या समितीच्या मार्गदर्शना खाला एक्सपर्ट्स हाडून आमी हो कोर्स अकादमी घेवपाक सोदतात. सो जांकां कोंकणी शिकपाक जाय तांकां हो कोर्स सामको उपेगी थारतलो आनी ताच्या माध्यमांतल्यान ही सर्टिफिकेट जी आसा ती आमी दितले. हेर भासांचेर आमी वचनात कारण जे वेळार गोवा कोंकणी अकादमी कोंकणी भाशे खातीर वावुरता त्या वेळार आमकां कोंकणीच्या संदर्भात आमी मुखार वचपाक सोदता. जांकां कोणाक हेरांक अशें हें करपाक जाय तांणी करूं येता पूण ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट जो आसा तो इम्प्लिमेंट ज्या वेळार आमी करतात त्या वेळार ऑफिशियल लँग्वेज ही गोंयची कोंकणी भास जाल्ल्यान आमकां आनीक तातूंत घडसाण हाडपाक जाय आनीक एक पावल आमी हें उबारलां मुखार कितलींशींच पावलां आमी उबारतले. आमी सुरवात केल्या ताची सगळ्यांनी नोंद घेवची आनीक फुडाराक 1 जानेवारीच्यान कोंकणी नॉलेज सर्टिफिकेट गोवा कोंकणी अकादमी ह्या सुवातेर पाट्यार BSNL बिल्डिंगेंत जे कार्यालय आसा थंय आमी दितले. जांकां कोणाक नॉलेज सर्टिफिकेट आनी तुमी अभ्यासक्रमासाठी फरक कितें आसतलो? बेसिक सर्टिफिकेट ही काय दीस इज आता आमी जी गजाल तुमच्या मुखार मांडल्या ती मुळाव्या पावण्या वयली म्हळ्यार तांकां बेजीक चड करून नोकरे संबंधांत ज्या गरज आसा तांचे खातीर हें प्रमाणपत्र आमी दितले. त्याच बरोबर आमी 2 पावणे जे आसा एक मध्यम पावणो म्हणून आसा आनी एक प्रगत पावणो म्हणून आसा. ह्या पावण्याचेर वेगळ्या पद्दतीचे शिक्षणाची प्रक्रिया आसतली. तातूंत भितर कोंकणी जाणकार जावं गोंयकारांचो तो भायले जे विदेशी सुद्दां मनीस येवन हांगा कोंकणी शिकपाक शकतलो अशे पद्दतीन तातूंत अभ्यासक्रमाची मांडणी केल्ली आसतली. हांवें कित्याक विचारलां ह्यान पयलीं तुमी जे सांगलें मेन्शन केलें की पयलीं दिताले सर्टिफिकेट आनी बंद जाले म्हणून ते विकले वताले. म्हाज्या फुड्यान घडला हो प्रकार. 100 रुपया घेवन सर्टिफिकेट दितालो हांगासर एक मनीस. आमी आतां तशें जावचें ना. ही आसा पळय न्ही ताचे खातीर आमी मुळावो प्रश्नसंच तयार करतले जातूंतल्यान आमकां निश्चितपणान एक समाधान मेळटलें, एक तडजोडी मेळटली. एका मनशाची घेतली सर्टिफिकेट दर एका ग्रुपान घेतली. ना प्रश्न पत्रिका सुद्दां जी आसतली वा पेपर सुद्दां जो आसतलो तो फक्त एकच पेपर आसतना वा ते क्वेश्चन जे आसा ते तशे आसचे ना. तुमी जर समज एक एग्जाम दिवपाक आयल्यार आनी तो जर समज एग्जाम दिवपाक आयल्यार तुमकां क्वेश्चन्स वेगळे आसतले, ताका क्वेश्चन्स वेगळे आसतले. सो क्वेश्चन पेपर सुद्दां जे सेट करतले वा MCQs जे आसतले ते एक्सपर्ट जे आसतले आमचे एज्युकेशन फिल्डांतले वा एकाडेमीक फिल्डांतले कोंकणी भाशेंतले ते एक्सपर्ट वा जाणकार जे आसतले तातूंत साहित्य आयले वा गोंयचे कल्चर आयले अशे जाणकार ते क्वेश्चन सेट करतले. आमचे कडेन क्वेश्चन्स आनी आन्सर आमचे कडेन उरतले बट क्वेश्चन जे आसा ते सेट करतले आनी तशे क्वेश्चन सेट तयार करून दर एकल्याक वेगवेगळो क्वेश्चन पेपर बेजिका खातीर आनी अभ्यासक्रमा खातीर आमचे कडेन सेपरेट पुस्तिका काडिल्ली आसा. सेपरेट पुस्तिका आसा ताजो अभ्यासक्रम अश्यो 4 पावणे वा 3 पावणे जे आसात ते आमी रेडी केल्ले आसा. तातूंत कांय सुदारणा आमी फुडल्या कांय दिसां भितर करतले. जी नवीन कांय सुदारणा करपाक जाय ती फुडल्या कांय दिसां भितर करतले आनी तोय कोर्स जो आसा तो आमी मुखार हाडटलो. पूण बेजीक सर्टिफिकेटी खातीर सद्याची गरज आसा कारण सरकारान भितर कितलेशेच पदां जी आसा ती भायर सरल्यात. म्हणटकीर जांकां सर्टिफिकेटीची गरज आसा तेजे खातीर बेजीक नॉलेज सर्टिफिकेट जी आसा कोंकणीची आनीक ती आमकां दिवपाक मेळटली. सो एक पावणो बेजीक नॉलेजीचो कोंकणीच्या नॉलेजीचो आनी एग्जाम जी जातली ती खासा देवनागरी स्क्रिप्टींतल्यानच जातली कारण ऑफिशियल लँग्वेज ज्या वेळार म्हणटा तेन्ना देवनागरी कोंकणी ही मुखार येता. देवनागरी कोंकणींतल्यान जातली आनीक गोवा कोंकणी अकादमी जितलो भुरग्यांक वा लोकांक आदार करपाक शकता तितलें आमी करपाक मुखार आसा. म्हणटकीर कन्फ्यूज जावचें न्ही. एक सर्टिफिकेट एका दिसा भितर वा अर्दे दिसा भितर तुमकां मेळपाक शकता, लोकां खातीर मेळपाक शकता आनी फक्त येवपाचें कोंकणींतल्यान आपलो अर्ज दिवपाचो, कोंकणींतल्यान देवनागरी कोंकणींतल्यान एप्लिकेशन भरपाचें, एग्जाम दिवपाची, ताजें एसेसमेंट जातलें, ताजे स्किल्स आमी तपासतले आनी ते उपरांत ताका अधिकृत सर्टिफिकेट जी आसा गोवा कोंकणी अकादमीची वा गोंय सरकाराची ती आमी तांकां दितली.
हाजी नोटिफिकेशन जे आसा ते फुडले काय पूण म्हाका एक सांगपाचो कोण एप्लिकेशन जर कोंकणीन दितलो एप्लिकेशनूच कोंकणीन दिता म्हणजे ताका कोंकणी कळटा न्ही तें तुमचें सर्टिफिकेट कित्याक जाय ज्या वेळार कोंकणी कळटा म्हणून तूं त्या वेळार म्हणटा आतां ऑफिशियल लँग्वेज जो जी आमची कोंकणी आसा आमची जर समज गोवा कोंकणी अकादमीत पळयलें हांव एग्जांपल दिता गोवा कोंकणी अकादमीत जर समज पळयलें न्ही जाल्यार आमची दर एक नोटीक फायल जी आसा ती इंग्लिशींतल्यान आमी घालनात दर एक फायल कोंकणींतल्यान घालतात कळ्ळें सो हांगा ताका बेसीक कोंकणी येता आतां सगळेच आमचे हांगा आसा तितले पक्के कोंकणी कोंकणी कळटा अशें ना न्ही ताका कोंकणी कळटा ही म्हत्वाची आमची भास गोंयची भास ही कोंकणी हेजे खातीर आमी एक पावल जें आसा तें मुखार व्हरतात ताचो एसेसमेंट कित्याक लागून कोंकणी कोणूय उलयता आजकाल 15 वर्सां हांगा जर समज गोंया भायलो कोणी मनीस जो आसा तो 15 वर्सां गोंयांत रावलो ताका कोंकणी उलोवपाक येता थोडे भितर बरोवपाकूय येता बेजीक येता पूण ताचो असेसमेंट ताका तपासपाक जाय न्ही बरयतलो तो ताका उलोवपाक येतलें काय वाचता तें कळटा काय वा वाचपाक येतलें काय हें सगळें असेसमेंट आमकां करचें पडटलें म्हणून हांवें 4 स्किल्स जे मांडल्यात त्या 4 स्किलांक धरून ती तपासणी जातली वा एग्जाम जी आसा ती जातली फक्त एप्लिकेशन बरयलें म्हणून कोंकणी येता म्हणून जालें पूण ताका वाचपाक येता ताका उलयता तें समजता काय ना हेंवूय कळपाक जाय सो 4 स्किलांक धरून आमी तें मुखार व्हरतले बेजीक आसतली अर्ध्या दिसा भितर वा एका दिसा भितर सर्टिफिकेट जे आसा कोंकणी गिन्यानाचो दाखलो कोंकणी नॉलेज सर्टिफिकेट ही आमी दितले सो 1 जानेवारीच्यान आमी सुरवात करता आतां पूण कोंकणी उलोवंक कोंकणी खबर ना आनी हाका सर्टिफिकेट जाय ताका तुमी ट्रेन करतले सर्टिफिकेटी खातीर हय करतले न्ही म्हणून आमी पावणे दवरल्यात न्ही बेसीक नॉलेज जांकां सर्टिफिकेट जाय ती दितले आनी जाका कळना तेजे खातीर 30 अवर्स वा 100 अवर्साचो कोर्स आसा तो आमी मुखार दवरतले फक्त वन टायम फी आमी आकारतले नॉमिनल फी म्हणून आमी 200 रुपया आकारपाचें आमी थारायल्लें आसा आतां हे जे आसा ते प्रत्येक समिती आमकां जशें मार्गदर्शन करतली तशें तशें आमी मुखार करतले सो आमचे कडेन अजून वेळ आसा म्हणटकीर हो म्हयनो आमी पुराय ह्या कामा खातीर लागल्यात आनी 1 जानेवारीच्यान आमी सुरवात करतले 1 जानेवारीच्या पयलीं नोटिफिकेशन जें आसा तें सरकाराचें नोटिफिकेशन येता सो अधिकृतपणान गोवा कोंकणी अकादमी ही संस्था सर्टिफिकेट दिवपा खातीर आसतली थँक्यू